जायना चुलीन उजो करपाक. गटार सोडलेले आसा. तू कशें रावता आमी पळयता म्हणटा. जाता तितलो हो व्हायरस करा व्हिडियो म्हाजो. कितें हो पळय हो साक घातलेलो राती हाडून. कितें आतां तो वत येयले जावं अशें घालपाक जाय भायर व्हरून. पळय इल्ली जमीन तेंच्यांनी सुकी दवरूंक ना. पळय उदक इतलें तुंबून रावता भायरूच तशें आनी भितरूच तशेंच. पळय कशें तूं रावता आमी पळयता, कशें तूं रावता आमी पळयता अशें म्हणटा म्हाका परत परत. हें पळय कशें तूं रावता आमी पळयता म्हणून. कशें तूं रावता गव्हर्मेंटाच्या हितून आमी पळयता. बिनकायदेशीर येवन रावन दादागिरी करता आयल्या दिसा. खंय मारपाक पंचान हाडले तेका धांवडून घालता. बेश्टे हाडले मान्याक तेका धांवडून घालता. कितें बांदपाक सोदले खंयचो व्हिडियो काळांतलो काडून तेंकां धांवडयता. बिनकायदेशीर रावलेलो आसा तेची मातशी कागदां बी पळया. कोणाचो प्लॉट घेवन विकतो रावला तो. इतले ताचे कडेन पयशे आसा. तो प्लॉटकार म्हाज्या घरान येयलेलो जेन्ना हेंकां घुसयलेलो तेन्ना. बिराडाक दवरला म्हणून सगळे म्हाजी बेंच बसपाची खुर्च्यो हे ते सगळे नेल्ले. कितें आनी तीच मनशां आज म्हाका विटूंक लागलेली आसा. खड्डे काडटा म्हाज्या बुन्यादी समोर. ह्या वण्टीच्या भितर बुन्यादीन आनी म्हणटा म्हाज्या जाग्यार रावला म्हणटा हांव येवन तेज्या जाग्यार रावला खंय. बाय संडासाचो खंयच्यान पायप केला आनी तेणे खंयच्यान पायप केला तो. हडप करूंक सोदता. हडप करून बिनकायदेशीर येवन रावून. तो कोण तेका सोडलेले ते तो म्हणटालो आमी बिराडाक दवरला म्हणून तेका. आनी सगळे नेल्ले बसपाचे बी. तिळाचे झाड तीळ जातले. काळे तिळाचे झाड आहे. फुलां फुल्ली म्हटल्या जाल्ले आसा. हे पळय हे पळय हे पळय पयले काय तिळाचे झाड आहे. तुळस कसले ते खबर ना पण बियो घातलेले. ओवा जिरे ते रे खावंक जाय. खूब मनशां असल्या करून करून खातली असली. 2 पानां जाल्यार म्हाका खूब जाता. काय केळो